fear and anxiety in the minds of the people due to severe water shortage. The steps the government has taken in this regard so that water must be available 24/7 to every household daily, or provide alternate measures to ensure that Goans have access to potable water. Speaker sir, in the state of Goa, all the areas are provided with a potable water supply and there is no acute water shortage. In order to achieve 24/7 water supply for our state, it is necessary to improve not only the water supply system facilities but also improve the knowledge and understanding of wise water use and to get the adequate water tariff. Keeping above in mind, the PWD continuously investing in upgrading and modernization of our treatment facilities, distribution network and storage system. PWD is also striving to minimize losses and maximize the utilization of treated water resource. PWD is implementing the smart monitoring system for a real-time monitoring of water supply system. This will help PWD to optimize the water distribution networks, direct and repair the leaks promptly, and identify the opportunities for the efficiently improvement so as to achieve the dream goal of 24/7. The present total demand of the water quantity of the 40 constituencies is 664 MLD. The total water supply is 585 MLD. The present shortfall is 79 MLD. Considering the growth in industry and trade and the influx of the migrant population and rise in the local population, efforts are being made to meet the future demand through the augmentation of the water supply scheme and the construction of the new water treatment plants totaling of 248.6 MLD listed below as taken up, and replacement of the age-old pipelines in the phased manner is also being taken up on priority. Name of the work: first, 25 MLD WTP at Ganjem, 25 MLD, 30 MLD WTP at Tuem, 30 MLD, 5.6 MLD pressure filter plant at Shuolim, augmentation of the Asnora WTP by 30 MLD, 100 MLD WTP at Salaulim, 3 MLD WTP at Kolem, Dharbandona, proposed 15 MLD WTP at Pilarn, proposed 10 MLD pressure filter at Kurem, proposed 15 MLD WTP at Morlem, and proposed 10 MLD WTP at Minkure, and proposed 5 MLD WTP at Gaudongri. Hence, with the above submission and fact, there is no fear and anxiety in the mind of the people due to the acute water shortage in the state of Goa. Speaker sir, 19 ऑगस्ट 2022 प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन गोंयच्या सरकाराचें अभिनंदन केलें आनी म्हणलें की हें फर्स्ट स्टेट जी हर घर जल सर्टिफाईड म्हणून, आनीक सगळ्या घरांक हांगा पायप वॉटर कनेक्शनां आसा. स्पीकर सर, हो आतां काबराल पळय आहा, त्या काबरालाचें तरी अभिनंदन करप, कित्याक तेन्ना तो मंत्री आसतना तो सत्य उलयतालो. ताणें सांगिल्लें हें 24 आवर्स कशेंच जावचें ना म्हणून, चडांत चड आपूण 4 वरां दिवंक शकता म्हणून. तो एक तरी तो सारको उलयलेलो. आतां देर इज नो फियर एंड एंग्जायटी म्हणून मुखेलमंत्री सांगता, आनी आमी उलयतात तें 24/7. काबराल सांगतालो 4 आवर्स म्हणून तेन्ना. स्पीकर सर, खूब लोकेशनां आसा. फॉर एग्जाम्पल वाळपय, सत्तरी, मोरजी, आरांबोल, पेडणे, अंजुणा, पणजे, बाणावले, पेडणे, सिओली, जंय वॉटर शॉर्टेज आसा. तितलेंच न्ही स्पीकर सर, म्हजे कडेन एक हांगा न्यूज आयटम आहा, तो सांगता, आनी म्हाका दिसता मायकल लोबोन ताजेर पयर उलयलां. कलंगूट, आरपोरा, नागवा, पारा आनी काणका आर फेसिंग वॉटर शॉर्टेजीस वेन वॉटर फ्लड्स आर ऑल्सो हॅपनिंग एट द सेम टायम. म्हळ्यार भायर नॅचरल वॉटर इतलें आहा, पुणून टॅपान उदक येना. स्पीकर सर, हो 10 तारखेचो द गोवन, डिस्पायट हेवी रेन्स, टॅप्स रन ड्राय इन 5 विलेजीस. चीफ मिनिस्टराक ते धाडून दिता हांव. 10 तारखेचो द सेम डे तुमी आमकां RTI दिल्ली ते बॉस्टन कन्सल्टिंगाची अशी, म्हळ्यार 7 दीस पयलीं. स्पीकर सर, हावस होल्ड्स एक स्क्रोल म्हणटा तो न्यूज पोर्टलाचेर एक हें आयिल्लें की हावस होल्ड्स विथ 24/7 सप्लाय
are almost one-fourth the total number of domestic households in Goa. Officials from the state's Public Works Department explained that it is very difficult to ensure a continuous 24/7 supply of water. The water can run for anywhere from 2 hours to 18 hours in a day, depending on the location, altitude, and pressure, an official said, on the condition of anonymity. Furthermore, every year during the pre-monsoon months of March, April, and May, local media is replete with news stories of different parts of the state undergoing water shortage issues, leaky pipes, pipe bursts, wall pressure issues, and glitches at the source lead to existing taps running out of water. In some areas, pipes still do not exist and wells run dry. Speaker sir, Pisulle म्हणते ती एक मायनिंग विलेज. हायकोर्टान वचचे पडले त्यांच्या लोकांक 28 मार्च 2022 टू डिमांड रेग्युलर सप्लाय ऑफ वॉटर. हे म्हणजे जनता दरबारान हो इशू आयिल्लो. स्पीकर सर, हो इशू गोंयचे ह्युमन रायट्स कमिशनान 2024 मार्चान पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंटाक direction दिली to address the issue of acute water shortage affecting several villages in North and South Goa. Commission's directive came following a suo motu inquiry into newspaper reports that highlighted water crises in Majorda, Kalata, Shapora, Asagaon and Anjuna over the past few months. Speaker sir, detailed reports जो आयलो तातून PWDन सांगले की PWD Human Rights Commissionan सांगले कि Francisco Costa and Loyola Words of Utarda should get water connection from larger diameter pipelines running parallel within 60 days. Commissionan इतलें भी सांगले कि PWD replace करच्यो old corroded GI pipes with UPVC or unplasticized polyvinyl chloride ones for the severely affected localities. Speaker sir, PWD केन्ना केन्ना आमकां सांगता आनी बाब सुदीन ढवळीकर मंत्री आसतना सांगतालो की थंय उदक मेळना कित्याक तें टेल एंडाचेर आहा म्हणून, टेल एंड ऑफ द डिस्ट्रिब्युशन नेटवर्क. हें आमकां तेन्ना आमी आयकून आमकां पुरो जाल्लें. पूण स्पीकर सर, आतां डिपार्टमेंट म्हणटा की एफर्ट्स आर बींग मेड टू रिप्लेस द पायपलायन. मुखेलमंत्र्याचें उतर जें दिलां तें ताणें म्हणलां इन अ फेज्ड मॅनर आपूण रिप्लेस करता म्हणून. बट लोकल डिस्प्यूट बी आसतात आनी ताजे खातीर कॉमन पायपलायन्स हे सगळ्यो रिप्लेस तुमी करूंक शकतले काय कितें तें म्हाका खबर ना. पूण स्पीकर सर, ह्युमन रायट्स कमिशनान इंटरवीन जावप हें म्हाका दिसता PWDक लज. आनी ताजे खातीर तांणी इयर एंडाची डेडलायन दिल्ली आहा की सगळे ऑन गोईंग इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स तुमी कंप्लीट करचे. म्हाका दिसता हें डायरेक्शन PWD मंत्र्याक खबर आसतलें. This includes setting up of a 5.6 million liters per day water treatment plant at Sonarkhed, Asagaon, and augmenting the existing Osnara water facility by 30 MLD to cater to the rising demand. Speaker sir, Human Rights Commissionaचो acting chairperson Desmond D'Costaन सांगला की अर्जन्सी म्हणटा ती करूंकूच जायना जाल्यार पोर्टेबल वॉटर क्रायसीस जातल्यो. आनी ह्यो रिकमेंडेशनां जी आयल्या तातूंत ताणें म्हणलां की एडक्वेट एंड कन्सिस्टंट वॉटर सप्लाय थ्रू सस्टेनेबल पायपलायन इन्फ्रास्ट्रक्चर हो तुमी फोकस आसपाक जाय. स्पीकर सर, स्टॅटिस्टिक्स मुख्यमंत्र्यान दिल्या तातूंत तो शॉर्टफॉल दाखयता 79 MLDचो. 79 MLDचो शॉर्टफॉल मुखेलमंत्री एग्री जाता. म्हजे कडच्यान म्हजी कॅल्क्युलेशनाची ते 97 जातालें, पूण 79चेरूच आमी धरुया. म्हणटकर अशें जर पळयलें जाल्यार 79 MLD डिवायडेड बाय 5 म्हणजे कितले लोक आज वॉटर पार्शियल और सिवियर वॉटर शॉर्टेज क्रायसीस फेस करता तें कळटलें. वायट अशें की ह्युमन रायट्स कमिशन इन्वॉल्व जावचें पडटा आनीक मुखेलमंत्री आनीक आमचे PWD मंत्र्याक जागोवचें पडटा. ताजे परस वर्स्ट म्हणटा तें की पावस भायर इतलो पडटा पूण टॅपाक भितर उदक ना. म्हणटकर म्हाका दिसता NEPचे भशेन मातशी तुमी जी ताकतीक करतात की हर घर जल सर्टिफायड बी म्हणून मातशी ताकतीक तुमी स्लो वचची. हें केल्यार बरें, कित्याक सर्वसामान्य नागरिकाक ना जाल्यार आमी कानान घालतात अशें तें तांकां इम्प्रेशन जातलें. सो हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन कॉन्क्रीट मेजर्स अदर दॅन दीस, बिकॉज तुमकां ह्युमन रायट्स कमिशनान डायरेक्शन दिल्लें आहा की हे वर्सान तुमी हे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट सोंपोवचे पडटले. फुडल्या वर्साचेर व्हरूंक मेळचें ना, हेच वर्सान सोंपोवचें पडटलें. थँक्यू डियर स्पीकर सर. आतां विजय सरदेसायनी कॉलिंग अटेन्शन हाडलें 24/7. म्हाका खबर, हांव एक्सेप्ट करता 24/7 मेळना, थोड्या जाग्यांचेर मेळटा. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट आसता तशें 24/7 दिवपाक. बट उदक 100% बाब निलेश काब्रालान म्हणटा त्या प्रमाणे 4 वरां तरी दिवपाक जाय.
स्पीकर सर, म्हळ्यार एक गजाल इतके सगळे जाण उलयताले तेंच्यांनी सरकारांतली एक गजाल कोणीच सांगली ना. आमी 16 क्युबिक मिटर उदक जे आहा पळय न्ही तें फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. त्या उदकाक कोणूच पे करिना. आनी हें कित्याक दिता तेंय सांगता. तें उदक वयल्यान फ्री दिवन आमी रेव्हेन्यू वाडयलो. रेव्हेन्यू कमी जावंक ना. बऱ्याच जाणांक दिसतलें आतां फ्री उदक दिलें म्हणजे रेव्हेन्यू आमचो मेळटालो पळय न्ही समथींग 340 crores कितें तरी आमकां मेळटालें. ताच्या पेक्षा म्हाकाय दिसलेलें एक वेळ तो कमी जातलो काय म्हणून. कमी जावंक ना. वयल्यान 16 crores रुपीज रेव्हेन्यू वाडलो. हे कित्याक? तुजी स्मार्ट वॉटर सिस्टम म्हणटा पळय न्ही विथ AI टूल यूज आमी ऑलरेडी यूज करपाक पयलीं 2 तालुक्यांनी वापरताले. गोंयांतलोच एकटो भुरगो जेणे स्टार्टअपच्या अंडर ते सुरवात केल्लें ही इज मॅनेजिंग सिस्टम इन द गुजरात स्टेट ऑल्सो. ताका आमी हेजेर फक्त 2 तालुका पयलीं दिल्ले. बिलिंग सिस्टम आनी कितले उदीक कोण यूज करता कशें करता ही सिस्टम. आतां ताका एंटायर पूर्ण गोंय आतां दिलां. आतां तो पूर्ण गोंयची जी बिलिंग सिस्टम जी आहा पळय न्ही तो तेजे वयल्यान करतालो. म्हाका तेजे कंपनीचें नांव याद ना बट हांव तितूर वचना. बट 16 क्युबिक मिटर उदक जें आहा पळय न्ही फुकट दिता. आनी गोंयचे 40% उदक लोक फुकट वापरता. आतां तेज्या वयर उदक गेल्या उपरांत आमकां तेंय कळपाक जाय उदकाचो रेट सरकाराक कितलो पडटा आनी लोकांक कितलो पडटा तो. आमी कोणूच तेजेरूय कोण उलोवंक ना. सरकाराक कमीत कमी 20 रुपया पडटा उदक जें ट्रीट करून लोकांच्या घरा पर्यंत पावय पर्यंत. आतां 16 क्युबिक लिटराच्या वयर म्हणजे तूं आसतलो हांवूय आसतलो भितर जे वयर वापरपाक लागल्या पळय न्ही तेणी पयले 15 वापरले काय ताका 3 रुपया 70 पैशान पडटा. 15 ते 25 वापरले काय ताका 9 रुपया 50 पैसे पडटा. आनी तेज्या वयर वापरले 20 ते 40 काय ताका 15 रुपया पडटा. तेज्या वयर वापरपाक लागलो म्हणजे तूं कदाचित 15 रुपयाच्या कॅटेगरीन येता हांवूय येता आसतलो. ताका 1.5-2 हजार रुपया बील येता. ताज्या वयर आसतलें ताका 35 रुपया वयर वयता. पण आमी खरें उदकाचो रेट आमकां 20 रुपयान पडटा आसतना आमी फुकट दिता आनी कमीत कमी 3 रुपया 70 पैशान वो कमी वापरता ताका दिता. आतां हें सगळें आसतना म्हणजे तुमी जें म्हणटा पळय हांव एक्सेप्ट करता उदक चोरता लोक. चोरिना न्हू. जे थोडेशे कन्स्ट्रक्शन करतात पळय घरां न्हू तेन्नाय चोरतात. आमच्याच पायपाक मिटर लावन उदीक ओडपाची संवय बऱ्याच जाणांक आसा आनी बिल्डराकूय आसा. हांवें इन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी दिलां नवीन हांकां आमी कनेक्शन्स दिवचे ना. तांकां नवीन कन्स्ट्रक्शन करपाचें आहा तांकां दिवचें ना. मदींच कोण तरी बोरवेलाचेर उलयलो. आयज पर्यंत केन्ना बोरवेलाचेर एक्शन घेतलेली तुमी आयकलेली? म्हाज्या सरकारान ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केली. इल्लिगल बोरवेल आमी मारपाक दिवचे ना. तेजी फायन सुद्दां वाडयता आतां. एक तर परमिशन घे ज्याका जाग्यार गरज आहा त्या जाग्यार बोरवेल दितले इंडस्ट्री आसतली आनी खंयसर बट इल्लिगल मारली जाल्यार तेजी फायन आहा पळय न्हू ती 10 लाख करून दवरता वयले. आनी इवन दो जेंच्यांनी अशा पद्दतीन इल्लिगल बोरवेल मारूनय उदक जें चोरलां पळय न्ही आफ्टर ऑल इट इज चोरलात. पायपलावन जावन चोरलां तांकांय आतां सोदपाक लायला. कोणी जर घर बांदलें आसत जाल्यार तेणी उदीक खंयच्यान हाडलें तें वेरीफाय सांगचें पडटलें. नाजाल्यार तांकांय बी तितके पयशे जे आहा पळय न्ही हे परत भरूंक लायता. मायकलान सांगलां त्या नुसार तांकां सगळें थोड्या जाणांक जो मिटर आहा पळय न्ही तेज्या मातशे सायडी कितल्या प्रत्येकाचो मिटर चॅक करूंक वयचो पडटलो. म्हणजे मिटर हांगा जर लागलेलो आसा जाल्यार हांगासर पायपलायन घातल्या आनी परत आसा अशें तेणी उदक मागीर तें बाट शिंपपाक गाडयो धुवपाक आनी कित्याक हेकाय वापरपाक लागला. ते चॅक करपाक लागला. म्हणजे मिटरांतल्यान तुजें हें येता 16 क्युबिक मिटरूच येता तेज्या वयर येना अशें म्हणपाक मेळटा तांकां. ती सिस्टम म्हणजे चोरपाची सिस्टम जी आहा पळय न्ही बारीक प्रमाणानूय आनी मोठ्या प्रमाणानूय आसा. त्या खातीर ते सगळें जर आमी केलें एकंदर जाल्यार उदीक शॉर्टेज जावची ना म्हाजो अंदाज आसा. दुसरी गजाल सरकाराचें उदक तुज्या संपान दिवपाचें काम फर्स्ट फ्लोराचेर सुद्दां न्ही. उदक वयर जें व्हरपाक जाय तें तुवें व्हरपाक जाय. बऱ्याच जाणांक दिसता की आपल्या बिल्डिंगेंत म्हणजे सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर तेजेर उदीक आमीच आमचें काम तुज्या घरा कडेन संपान हाडून दिवपाचें काम. त्या खातीर आमी तें उदक जें आहा पळय प्रत्येकाचो संप आसत जाल्यार त्या संपान हाडून उदक दिवपाची आमची तयारी आसा. तुमी वेगवेगळ्यो ज्यो गजाली सांगल्या ओके त्यो गजाली सगळ्यो म्हणजे हांव नो डावट म्हज्या PWDचे डिमांड्स आसा तेन्नाय आन्सर करतलो. बट एक गजाल आसा मुळात 11 प्रोजेक्ट जे घेतला पळय न्ही वीच इज द फ्युचर प्लॅनिंग भितरले जवळपास आतां पर्यंत तुका सांगता 6 प्रोजेक्ट हे सुरवात जाले. आमी जे म्हणटा पळय न्ही विकसीत भारताचे एटलिस्ट आमी फुडल्या 20 वर्सांक उदक कितें लागतलें तेजो प्लॅनिंग करता. म्हणजे हाज्या पयलीं कितें जातालें खबर आहा फक्त पायपलायन फोडटालेच तेत आनी परत घालताले बी तेत अशी गजाल आसली. आतां खंयच पायपलायन फुटना. सांग्या वयली तर 100 म्हणजे हितुरलो साळावलीचो 100 MLD जालो काय कंप्लिटली सावथ गोवाचो विशय कंप्लीट सुट्टलो.
तसो जर पळोवंक वचत जाल्यार आनी बाकीचे ल्हान ल्हान म्हणजे गांजे आनी हो जो प्लांट आहा पळय न्ही ते जाले ताज्या भायर तिराळीचें जें उदक येता पळय न्ही ताजो जो कॅनल आसा खूब तेंप जालो म्हणजे ताका पायप परत त्यो लिकेज पूर्ण कॅनल जो आहा पळय न्ही आतां इवन दो बार्देसान जें उदक येवपाक जाय तिराळीचें तें खूब मोठा आनी स्मुथली आनी बेस्ट उदक येतलें पयलीं सारकें उरोवंक ना ताजो कंप्लिटली रिपेर केलो इतको मोठो जो आहा पळय न्ही इन्वेस्टमेंट म्हणजे PWDच्या वॉटर सिस्टमांत ऑलरेडी आमी केला म्हणून आमच्या WRD मिनिस्टरान सांगलेलें की तशें पळोवंक वचत जाल्यार 25च्या उपरांत खरी वॉटर शॉर्टेज जावपाकूच जायना दुसरी गजाल 2-3 दिसांनी पावस पडटा भायर मरे उदीक दिवपाक कितें जालां काय म्हणून सांगलें म्हाका ताजेर मुद्दामून म्हणजे पावसाचें उदक आमी लोकांक दिवंक शकना त्या ट्रीट करचें पडटा वयल्यान चड पावस पडलो काय ना पावर फेलियर जाता उदकाची टर्बिडिटी वाडटा परत आसा तशें तें प्युरिफाय करपाक आनी हे सगळे प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्हू तेय प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमकां एकदां उदक जें आहा पळय न्हू हे पावस पडल्या उपरांत उदकाची शॉर्टेज जी मेजर जाता ती त्या कारणा खातीर जाता त्या खातीर आमी नो ह्युमन रायट्सांत कोण तरी वता आमकां आमी नो डावट वी आर रेडी टू म्हणजे जी आमकां सजेशन्स दिल्या जितके इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय वॉटर शॉर्टेजी खातीर तितके आमी करता आनी तरी जरी हांणी नांवां कोणाची जर नळ उरला अजुनूय आमकां पंचायतींनी 100% सर्टिफिकेट दिल्या हर घर नल से जल प्रत्येक पंचायतीन आनी चुकून कोण उरला आसत आमी म्हणून जाका नंबर आसा ज्याच्या घराक नंबर आसा त्याच्या घरात नळ दिवप आनी त्या नळांतल्यान हर घर नल से जल दिवप ओके खुबश्यो स्टेटी आहा पण आमी हो टार्गेट अचीव करपाक शकले सगळ्यात पयले आमच्या उपरांत तेलंगणात अचीव केलो पयले अचीव करपाक शकले आनी ते बी सगळ्या पंचायतींक विचारून तुमच्या पंचायतीन जालें काय ना हें विचारून आनी तेंच्यांनी जेन्ना सर्टिफिकेट दिली तेन्नाच आमी हर घर नल से जल डिक्लेअर केला एखादें दुसरें घर उरलां आसतलें हांव ना म्हणना कदाचित कोणी मागीर सेपरेट रावला कोण 2 नळ घेता कोण आनीक सेपरेट रावता वेगवेगळे विशय आहा ओके जर उरला आसत जाल्यार लक्षांत हाडून दिवचें अजुनूय दिता आमी ना म्हणना त्या खातीरूय बी म्हणजे आउट ऑफ द वे वचून गोंयकार जो कोण आसा पळय न्ही आमचो ताका उदक दिवपाची गरज आसा आनी तें उदक आमी दिता पण हाज्या पयलीं आतां म्हणजे बेश्टोच कोण तरी येवन रुमांक रावता ताका आनी एक हेय सिस्टम सुरू जाल्या तोय बी आमी त्या हेल्थ एक्टांत चेंजीस करपाचे आतां हेल्थ एक्ट कारण गोंयांत आतां सगळ्या कडेन लायट आनी उदक पावलें स्लम वाडची न्ही म्हणून डायरेक्टली हेल्थ एक्टाच्या अंडर जे आमकां उदक आनी लायट जो दिवपाचो आसता पळय तितूरूय चेंजीस सजेस्ट करता म्हणजे स्लम आनीक वाडची ना जाल्लें कितें खबर आहा लायट आनी उदक मेळ्ळें काय कोणूय खंयसरूय मागीर एखादी झोपडी बांदली काय तो राव मागीर तें घर जाता मागीर परमनंट घर बांदपाक सुरवात लागता ती स्लम डेव्हलपमेंट जावची न्ही म्हणून स्टेप घेता बट मूळ गोंयकार जर म्हाजो उरला आसत कोण ज्याच्या गांवांत अजुनूय बी हो जर प्रॉब्लेम आसत जाल्यार दिवपाची तयारी आसा आनी अजुनूय हांव सांगता दवरता त्या खातीर जे म्हणजे आमचेच अजून बील पेमेंट जे करपाक जाय लोकांनी ल्हान बिलां तीच एकोमोडेट जावन उरली आमी 2-3 फावटी OTS काडली तरी लोकांनी भरूंक ना बट कमर्शियल जेंच्यांनी भरूंक ना तेंच्या डिस्कनेक्ट करपाक आमी सुरवात केली पयले फावटी रिकवरी फास्ट जावपाक लागल्या तें दवरूंक ना आमी खूब स्पिडीन रिकवरी करपाक लागलेल्या ताका लागूनच म्हणजे ज्या अशा पद्दतीत उदकाची चोरी करता हांव म्हज्या इंजिनियरांकूय स्ट्रिक्टली सांगता तांच्या हातूंतल्यान जर कोण अशी फाल्यां सकाळीं म्हणजे विदीन 15 दिसाच्या भितर पंप लावन उदक चोरपाची जर आसत जाल्यार तांच्यांनी ते पंप डिस्कनेक्ट करचे पंप कॉन्फिस्केट करचे आनी चुकून जर सापडले आसत जाल्यार हांव इंजिनियरांचेर सुद्दां एक्शन घेवपाक वगी रावपाना कारण जो कोण उदका खातीर पयशे पे करता आनी तेज्या घरा पर्यंत तें उदक ताका मेळपाक जाय हें म्हजें मत आसा आनी तेज्या खातीर जें कितें करपाक जाय पळय न्ही तें करपाची तयारी आसा हांव इतकेंच सांगता नांवां उरल्या जाल्यार तेणी दिवची ओके ती नांवां तांकां आमी नळ दिता बट एनी हांव म्हणजे आमी म्हणटा तशें 24/7 जरी जालें ना जाल्यार प्रत्येका पर्यंत उदक पावचें तुज्या अंगणवाडीन उदक पावयता हांवें सांगलां म्हाका दी म्हणून तें सांगलां हांवें ताका म्हाका नांव दी तिच्या कडेन उलयता आतांच कितें ती अंगणवाडी आनी तितूरूय बी उदक जें आहा पळय न्हू तें पावयता इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं आस्ताराचोय प्लॅन घेतला मायकल खूब तेंप जालो तशेंच बंद आहा म्हणजे स्पीड अप करता तितूनसूनच आमकां बार्देजाक उदक मेवतलें स्पीड अप करता स्पीकर सर आमच्या बी मतदारसंघात एक हें आहा वेर वी रिक्वायर कितें म्हणटा मास्टर बॅलन्सिंग रिजर्वायर जमीन जाय जमीन आमचो एक कावन्सिलर आहा तो डोनेट करता डोनेट करपाक जाल्यार घेवन PWDक दिवची चालू येता स्पीकर सर एकूच इशू आहा की तुमी एक हें म्हणलें की आमी नवे प्रोजेक्टांक उदक दिवचे ना म्हणून
अशें टक करून तुवें म्हणलें अवेलेबिलिटी ज्या हेडलायन पद्दतीन द्या अवेलेबिलिटी आसा, ज्या पद्दतीन वॉटर अवेलेबिलिटी आसा आमचे कडेन त्यानुसार दितले. ना ताका पासून तुका एमेंडमेंट हाडचो पडटलो. जे मनशाचो प्रोजेक्ट पास जाता जस्ट अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट घेवची पडटा तेणी. सोपय हांगा अवेलेबिलिटी स्पीकर सर एकूच मिनटां हांव म्हणटा तें करेक्शनूय करता. जे मुखेलमंत्र्यान म्हणलां ती न्यूज जातली फाल्यां डॅम नो वॉटर फॉर न्यू प्रोजेक्ट. अवेलेबिलिटी ज्या पद्दतीन सर्टिफिकेट मेळटा, सगळी वतली तुजी. अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट ज्या पद्दतीन दिता तेकाच आमी उदक दितले. आमी पळोवन दितले. अशें ऑफकोर्स सभागृहाचें कामकाज